भाग्यवंत क्रुसाचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दा प्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजे सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले सोमी देव तुजी सांगाता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भाग्यवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय म्हाका राख सांबाळ आनी चलय आमेन. Joshua chapter 1 verse 5. जोशुआच्या पुस्तकांत 21:1-5 सकाळीच्या वेळार आम्हा सर्वांक आमकां एक बसवणेचें उतार अशें म्हणटा की तूं जिवंत आसा सर कोणूच तुजे विरुद्ध रावोंक शकचो ना. परतून म्हणटा तूं जिवंत आसा सर कोणूच तुजे विरुद्ध रावोंक शकचो ना. जशें हांव मोयचे सवे आसलो तशें हांव तुजेय सवे आसतलो. हांव तुका सोडून घालचो ना हांव तुका सांडचो ना. आपुरबायेचें उतार ह्या सकाळीच्या वेळार म्हज्या मोगाचेर उतार म्हण जशें हांव मोयजे सांगतो आसलो तुजो सर्वेस्पर देव आज सेम तुजो देव तशेंच जोशुआ हांव तुज्या सांगात आसा. उतार म्हणटा की हांव तुका सोडून घालचो ना हांव तुका सांडचो ना. हांव तुका सोडून घालचो ना. आज केदे व्हडली अनवरां कश्ट इराराय बेजारी अस्कत तुज्या जिवितांनी उंदी हांव तुका सोडून घालचो ना हांव तुका सांडचो ना. म्हज्या मोगाचेर हे वर्ती भासोवणी आज आमच्या मदें देव दिवन आसा. परतून म्हणटा की सिराकाच्या पुस्तकांत 22:2-8 म्हणटा की सर्वेस्परा भियेतल्यानो ताचेर विश्वास दवरा. सर्वेस्परा भियेतल्यानो ताचेर विश्वास दवरा. सर्वेस्परा भियेतल्यानो ताचेर विश्वास दवरा. आनी तुमचे इनाम सुखचे ना. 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 आपुरबायेचें उतार आज उतार म्हण तुमचे इनाम तुमकां सुखचे ना. सगळे म्हज्या फाटल्यान जोशुआ 1:5 सगळे म्हज्या फाटल्यान म्हणा तूं जिवंत आसा सर तूं जिवंत आसा सर कोणूच तुजे विरुद्ध रावोंक शकचो ना. कोणूच तुजे विरुद्ध रावोंक तूं शकचो ना. जिवंत आसा सर कोणूच तुजे विरुद्ध रावोंक शकचो ना. तूं जिवंत आसा सर कोणूच तुजे विरुद्ध रावोंक शकचो ना. जशें हांव मोयचे सवे आसलो जशें हांव मोयचे सवे आसलो तशें हांव तुजेय सवे आसतलो. तशें हांव तुजेय सवे आसतलो. जशें हांव मोयचे सवे आसलो जशें हांव मोयचे सवे आसलो तशें हांव
तुझे सवे आसतलो तशें हांव तुजे सवे हांव आसतलो तुका सोडून घालचो ना हांव तुका सोडून घालचो हांव ना तुका सोडून घालचो ना हांव तुका सोडून घालचो हांव ना तुका सोडून घालचो ना हांव तुका सोडून घालचो ना हांव तुका सांडचो ना हांव तुका सांडचो ना हांव तुका सांडचो ना हांव तुका सांडचो ना तर ह्या सकाळीच्या वेळा आमचे जिवीत आमचे काळीज आमचे मौन आमचे कुडीचे सर विश्वे आमचे कुटुंब आमच्या भुरग्या बळां आमी हातागालची कामां आमचो वैवट आमचो काम धंदो आमचो बिझनेस हातागालची सगळी कामां सगळे आमी सोम्याच्या हातान समर्पीत करूंक जाय सगळे सोम्या आज तुवें बसयलें आमकां न्हय की देवाची बसून आयकून घेवन आमी आमच्या तितल्या जियोवचें न्हय हे अपूर्वाचे उतार आमकां म्हणटा की आज हांव तुका सोडून घालचो ना हांव तुका सांडचो ना तर म्हज्या मोगाचें न्हू कितें आमच्या हातांत आसा कितें आमच्या तकल्यांत आसा कितें आज आमी आमच्या तकल्यांत दवरून घेतलां सगळें सोमेच्या हातांत सरेंडर करया आनी दीस देव चलोवन व्हरूं दी आमच्यान जायना आमी अस्कर आमी कांगाल जाता आसा आमची BP वाडते आसा शुगर वाडते आसा आमची कूड कामते आसा आमच्या दोळांतल्यान दुकां गळटे आसा सकाळी सकाळी देवाच्या उतरां बळवंत जावन शेवया देवाच्या उतराक आज आमी प्रत्येक तरान देवा अर्घ दिया बापा तुका आमी अर्घ दिता तुजें त्या वर्त्या बासोणें जशें तुवें जश्वाक दिलाय बापा तीच बासोणी आज म्हज्या जिवितांत तुवें लगू करायलाय आनी म्हळाय पुता स्टीवन जावं फ्रो एलिस कितेंय जावं तुजें नांव तुजें म्हज्या हाताच्या तळटाचेर तुवें कांतोवन दवरलाय वैसुम्या प्रत्येक तरी वर्ती बासोणी दिवन हरी एका दिसा आमकां धैर्य दिते बळ दिते घटाय दिते त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता वाकणटा आनी दिन वाचता एक घडी देवाचे उतार आज आमी वाचया कित्याक म्हणल्यार सिराकाच्या पुस्तकांत 22:2-18 सिराक चॅप्टर 2:18 आमकां भोव अपूर्व्यान म्हणटाय वाचया आमी सर्वेस्पराच्या हातांत पडुया पूण मनशाच्या हातांत नाका कित्याक जितलो ताचो प्रताप तितली ताची पण उतार म्हणटा आमी सर्वेस्पराच्या हातांत पडुया कोणाच्या हातांत पडुया सर्वेस्पराच्या कोणाच्या हातांत पडुया सर्वेस्पराच्या हातांत तुम्ही वयस जाला की जावं फुरो कितल्या वेळ पडोन डॉक्टर म्हण थकल्या जावं फुरो आमी गुडयो वखदां जायची उडा आसतली आमकां थोड्या पोटी म्हणजे मग जायत्या पोटी आमी खंतीनच पडोन थकल्या जावं फुरो आज उतार म्हणटा की आमी सर्वेस्पराच्या हातान पडुया कोणाच्या हातान पडुया सर्वेस्पर पण मनशाच्या हातान नाका अपूर्वाचे उतार म्हणटा की मनशाच्या हातान नाका मागीर म्हणटा कित्याक जितलो ताचो प्रताप तितली ताची काकूत तितली ताची काकूत एक पटी तूं सोम्या सर्वेस्पराच्या हातान पडलाय तो तुका सांबाळून व्हरता त्या खातीर पळय म्हज्या मगचे न्हू आमी वाचल्यात घडीत हान्न कोणाच्या हातान पडली येलकायनाच्या हातान पडली गी पिनेनाच्या हातान पडली गी ती गेली देवाच्या मंदिरान गेली देवाच्या हातान तिणें सरेंडर केलें ती जिवीत देवाच्या हातान ती पडली देवाच्या हातान पडल्या हान्नाक परतून उतरपराच्या वेळार वांजडीत राव म्हण देवान धाडले गी ना नांच ना मगाचे न्हू बाबार्थ आमचो घट करया आज म्हज्या मगाचे न्हू हान्नान आपलें जिवीत देवाच्या हातान दिलें देवाच्या हातान ती पडली आनी देवान अपूर्वाचो ग्रेट प्रवादी एक वर्त प्रवादी सामुएल म्हण तिच्या गर्भात उत्तरपरायच्या वेळार घालात जाल्यार तर तुजे आनी म्हजे समस्ये कितें जावन आसता त्या सोम्याच्या मुखार कांयच ना त्या खातीर म्हज्या मगाचे न्हू आमी निराश जावन आसा आमी दुका गळयते आसा जावं होप सोडून आसा आमी आज बरोसो सांडल्या बरी जिवन आसा आमी ना उतार म्हणटा परतून म्हणटा पळय आमी सर्वेस्पराच्या हातान पडुया पण मनशाच्या हातान नाका कित्याक जितलो ताचो प्रताप तितली ताची काकूज जावन आसा परतून पळया देवाचे उतार म्हणटा की 1 Chronicle chapter 21:13 इतिहासाच्या पहिल्या पुस्तकांत 22:21-13 एकडे वाचया आमी दाविदान गादाक जाप दिली हांव व्हड अडचणेन सांपडला दावीद म्हणटा गादा लागी हांव व्हड अडचणेक सांपडला पूण हांव सर्वेस्पराच्या हातान पडू हांव हरी सर्वेस्पराच्या हातान पडू अडचणेन सांपडला अडचणेच्या हातान न्हय हांव सर्वेस्पराच्या
हातान पडू कित्याक ताची दया भोव वर्ती ताची दया भोव वर्ती जावसा त्या हांगाय परतून म्हणटा दया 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 कित्याक आमचो देव दयाळ आमचो सोडवंदा दयाळ आमचो जीवदातार दयाळ तो तुका तशेंच सोड सोडचो तसलो देव नाही कितल्यो टेस्टमनी हांव आयकोन आसा काल दनपर अपूर्वाची 4 टेस्टमनी आमी आयकल्या म्हज्या मगा चिंतना ती एक भयण म्हणा लागली पोर म्हाका मेळ्ळ्या वेळार ती म्हणा लागली की तिणेंच त्या भयणीन दिले टेस्टमनी ती म्हणा लागली की बोन कॅन्सर म्हणलें दुबय त्या व्हीलचेरान हाडलें म्हाका इवन जेन्ना हांव मॅड्रास पावल्या वेळार हांवें होप सगळ्यांक सोडलो सगळ्यांनी म्हजो होप सोडलो वासाना म्हणलें आनी हांवें दनपारच्या 3 तांच्यान आराधनाच्या वेळार देवाच्या हातान म्हजें जिवीत दिलें देवाच्या हातान हांव पडली आनी डॉक्टर म्हणालो बोन कॅन्सर ना की ते थायरॉयड प्रॉब्लेमचं ऑपरेशन करून काडया आनी ऑपरेशन करता म्हणजे 1 वर्स तुजे वायजत वेताले उलोवंक बारीक कश्ट जाताले तुका तिनेच त्याच ऑपरेशन केला घडीस देवान म्हजो वायस म्हाका फाटी दिलो मात्र न्ही 1 वर्स हांतुरणार आसा म्हणल्यार त्याच डॉक्टरान 3 म्हयने भितर कंप्लिटली रिकवर जालें म्हज्या मगाच्या देवाच्या हातान पडल्याक देव कोणाक सोडटा की प्रत्येक थरान 12 वर्सां रक्तस्रावाच्या स्त्रियेन वैजच्या हातान पडली कितल्या पोटी असले दुडू सगळे तिने खाली केले निमाणे सोम्याच्या हातान ती पडली सोम्याच्या हातान पडल्या वेळार सोम्यान विचारले कोणे म्हजी मुस्ताकी आपडली हे दैवीक सगत आज कोण म्हजे तांचे जिवीत म्हज्या समर्पण दिला तांचे जिवितांत ती वाळोवन गेला वाळोवन गेला वाळोवन गेला मगाचे देव विश्वासी नाही गी आम्ही चिंतला बरे आमचो देव गी परतून वाचचे आम्ही देवाचे इजाया प्रवाद्य पुस्तक 50 ओडी 1 तन वाचचे आम्ही आयसाय चॅप्टर 55 वर्स 1 तन वाचचे आम्ही तुम्ही ताण लागलेल्यानो उदकाशी येया तुमचेकडे दुडी ना तरी येया तुमच्या लगी दुडू ना तरी येया दुडू नसता विकते घेया दुडू नसताना विकते घेया आणि खाया येया फारीक करी नसताना दांको सोरो आणि दूध विकती घेया वळी 2 पोषण दिनान त्या वस्तूंचेर तुम्ही दुडू किता करसितात पोषण दिना तसल्या वस्तूचेर आज आम्ही कितल्याय पटी आमचे दुडू आम्ही खर्च करता जांफ्रो बेबद्यापणा जांफ्रो नाका जाल्ल्या वायटाक आम्ही कितल्या दुडू खर्च करता ते पोषण मेळना पोषण त्या खातीर आज उतार म्हणटा की आमकां तुमी ताण लागलेल्यान उदकाशी येया कित्याक हांव सासणी जिविताची जर जावन आसा तुमकां दादोशी करतलो हांव जावन आसा तुमचे ताण भागयतलो हांव जावन आसा उतार म्हण पोषण दिना त्या वस्तूचेर तुमी दुडू कित्याक खर्चितात तुमकां दादोशी करिना त्या वस्तूचेर तुमची जोड कित्याक होगडायतात सत्रायेन म्हजें आयका आनी बरें खाण तुमकां मेळटलें सत्रायेन म्हजें आयका आनी बरें खाण आज हांव तुमकां दितलो आनी पक्वान्न खावन तुमी दादोशी जातल्यात बरें खाण खावन तुमी दादोशी जातल्यात मोगाचे न्हू अपूर्वायेचे उतार हे सकाळीच्या वेळार आमी आयकोन आसा देवाच्या उतरांत आज बळवंत जाता वयस जाल्यार कशें 12 वर्सां रक्तस्रावाची स्त्री सोम्याच्या हातान पडली हान्ना कशें देवाच्या हातान पडली ह्या सकाळीच्या वेळार म्हजें आनी तुजें जिवीत त्या देवाच्या हातान समर्पित करूंक जाय उतार म्हणटा की आमकां मनशाच्या हातान न्हय जावं फुरो मोगाचें न्हू आमी मनशाच्या हातान पडल्या जायते पटी शेर केल्या वरान वरां उलयल्या ह्या भयणीन म्हाका सांगलें उडास आसा ब्रदर हांव सुसायड करूंक 2 पटी गेली कितें म्हज्या देवान म्हाका वांसयला आतां सुसायड करिना कित्याक म्हजें जिवीत म्हज्या देवाच्या हातांत हांवें घाला आनी ती म्हणा लागली की हांव एक एड्स पिडेस्त आनी म्हाका जेन्ना पिडा लागली आनी हांव एका प्रॉब्लम सांपडल्या म्हाका पिडा लागली हांवें म्हज्या मोगाच्या इश्टीने लेगीत सगळें सांगलें दुकां गळयली तिणें म्हाका बुजयलें म्हज्या दोळ्यांत ती दुकां पुसून काडली आनी भियानाका कांयच जायना म्हणलें दुसऱ्या दीस म्हजेले कोण्णी उलयना ती भयणी उलयना
आनी म्हजी इश्टीण कोण उलयनात. म्हाका शॉक. आनी हांवें विचारलें कित्याक उलयनात. ती म्हणा लागली तुवें एड्स पिडेस. हांवें कोणाक सांगिनाका म्हणून म्हज्या इश्टिणी मुखार म्हजें काळीज उक्तें केलें आनी तिच्या हातांत सगळें हांवें दिलें. तिणें सगळ्यांक सांगलें. हांवें थंय सोडलो तो गांव आनी दुसऱ्या स्वते सिटीर येवन आज वस्ती करता. म्हजी ट्रिटमेंट चलता. हांवें रिट्रीटेन भाग घेतली. मात्र न्ही सदांच 3 ते 4 सकाळीचे मागणे रायज बीची सगळे तुमचे मागणे आयकता. इतली बसवणी देवान दिला जाल्यार तो देव म्हाका सोन घालना. आज संतोशान आसा ब्रदर. इतली कुशान आसा की हांवें त्याच वेळा 2 पटी जीव आनी जेवण चिंतलें. आज समाधान म्हजी जिजून म्हाका दिला. म्हजी जिजून तो एड्स पिडेस म्हणून लोटून घालूना. म्हज्या जिजून म्हजे तान पयस वचूना. म्हजे जिजून म्हाका आरोन घेतले, गोपान घेतले, वेंगेन घेतले. म्हजे दोळ्यांतले दुकां ताणें पुसून काडला. आतां परतून हांव जियेते आसा. परतून हांव सम्या मुखार एक जावन आसा. आमेन. म्हज्या मोगाचें ह्या गायनांत भाग घेता आसतना आमचें काळीज, आमचें मौन, आमचें जिवीत सम्याच्या आतां सरेंडर करया आनी मागया. जीव प्राण म्हजो जेजूच्या हातांत आमचें जिवीत समर्पण दिवया. जाता जाल्यार एकडी आमचे दोळे धांपया. आमचें काळीज, आमचें मौन, आमचें जिवीत सम्याच्या समर्पित करता आसतना मागया वेळा बापा तुझ्या हातांत दिता. आमच्या मोतीक समाधान ना, शांती ना. आज तूंच आमच्या पक्षाक रावोंक जाय. हातूंत लेकामा पोता पावना. विजाचे समस्या आसा. रिणांत आमी सांपडल्या बरी आसा. कश्टा वयर कश्ट आमचे जैत वर्ते आसा. पिडा वयर पिडा आमचे जैत वर्ते आसा. तुबळिकाय वयर तुबळिकाय आमचे जैत वर्ते आसा. बापा तुझ्या हातांत आमचे जिवीत दिता. बापा तुझ्या पुता जेजूच्या रक्तान आज आमकां धन्यताळ कर. आज कोण किमो घेवचेर आसा, कोण डायलिसीस आसा, कोण ब्लड टेस्ट वेते आसा, कोण रिपोर्ट येवचेर आसा. सकाळी उठोंक जायना. ऑपरेशन कोणाचें आसा. हे जड एकल्यांचे कश्ट, दूख, पिडा, अस्कतकाय, असमाधान तुझ्या हातांत समर्पण दिता. ल्हान भुरग्यांक तुज्या हातांत सरेंडर करता. सम्या ह्या सगळ्या ल्हान भुरग्यांक आशिर्वादीत कर. तरणाट्याचेर बेसांवां देवे. तरणाट्यांक तुज्या वर्त्या पदवेन गरपेन देण्यान भर. मागता हांव सम्या आमी भायर येता आसतना, भितर वेता आसतना तूं आमकां राखून व्हर आनी सांबाळून व्हर. विघ्न अनवरात आमकां राखून व्हर सम्या. हातागाल्ली कामां पोंता पावय सम्या. आमचे जिबेर तुझें नांव सदांच उसारलें आसूं दी. देव बिरें जियो पवित्र आत्म्याच्या दैवी शक्तीन भरोन सगळो दीस तुझ्या मोगात एक जावन जियो. आज आमकां करपा बळ सकतला पळय. सगळ्या वायटांतल्यान, अनकराच्या, काळोखाच्या, दुस्मानाच्या बंदखणींत आमकां सुटकला पळय. तुझ्या अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. आमच्या माथीर केस पांयची नाक्ष पुऱ्या. तुझे अमोलीक रगत शिवराय सुम्या. दया दाखय म्हणून तुझ्या लागीं परतून आनी परतून मागता. सकाळीच्या सुमेची सकत आमी अनुभव करया. ताचे दैवी सकत आमी अनुभव करया. ताची दैवी पदवी आमी अनुभव करया. ताच्या उतराचेर पातयेवन ताच्या सांगात आमी जियोवया. आमचे जिवीत ताका समर्पण दिवया. तूं चलोन व्हर, तूं चलोन व्हर, तूं चलोन व्हर, तूं चलोन व्हर जेजू. तूं चलोन व्हर जेजू. तूं चलोन व्हर आयचो दीस म्हज्यान जायना जेजू. शेकी हारला मा शांतारा मारियारला. सम्या आयचो दीस तुझ्या हातांत समर्पण दिता. आमच्या हातांत दंत चलोन व्हर सम्या. तुजी कृपा आमचेर वताय. तुजी कृपा आमचेर वताय. तुजी कृपा आमचेर वताय. तुजी कृपा आमचेर वताय सम्या. तुझ्या देण्या, तुझ्या फळां दैवी सत्य आमकां पळय. समाधान लाभ. समाधान पिडेस्ता हात लाय सुम्या. सुडसुडीत कर जेजू आयचे दीस आमकां. आळसाय, खंत बेजाराय,
अडकळ्यो अडचण्यो आमकां सोंड आसूं दी सकाळी चेडो आमच्या मुखलांत तूं येतलो देव आमच्या मुखलांत तूं येतलो देव राखून व्हरचें Hallelujah we worship you Jesus हांगाचे दो टेस्टिमनी आयकुया देवाक आमी अर्घ दिवया प्रेज द लॉर्ड एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या भयणीक काजार जावन 10 वर्सां जाल्यार भुरगीं नातिल्लीं तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक ताचे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर लुकाच्या पुस्तकांत अध्याय 1 22 30 आनी 7 आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्यांव आतां देवान ताका एक चेरको भुरगो फावो केला तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या भुरग्यांक फायनल एग्जाम आसतना दोगांयकी चिकन फॉक्स जाल्लें तेन्ना हांवें परतून डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार आमी सदांच हांव आनी म्हजीं भुरगीं व्हडा भावार्थान उसार नासल्यांव आतां तांकां संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां प्रेज द लॉर्ड वालिनो म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा 2 वर्सां जावन हांव डिग्री एग्जामांत अनुत्तीर्ण जाल्लीं हें म्हजें 11चें चान्स जावन आसलें तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 40 आनी 6 22 7 हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासलीं आनी म्हजें रिजल्ट आयलें तरी एक सब्जेक्ट परतून बाकी जालें हांवें देवाचेर विश्वास दवरून म्हजें पेपर रिवॅल्युएशनाक घालें आनी देवाचे दयेन म्हजें पेपर क्लियर जालें इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां Psalm chapter 1 verse 1 to 6 सगळे आमी उसारया आनी हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया जो मनीस खोट्याच्या बुद्धी प्रमाणे चलना पातक्याची वाट धरिना आनी अधर्म्य संगता बसना बघा सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान संतोषता आनी दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता तो भागी तो वाळत्या उदका देगेर लायलेल्या एक रुखा बरी जो आपल्या काळार फळ दिता आनी ताची पानां केदींच बावना जे सगळे तो करता ते सुफळ जाता पण खोटे मनीस तशें न्हय ते वाऱ्याक उबोन वेतेल्या पोल्या बरी देखून जडतेच्या वेळार खोट्यांक आसचो ना थारो आनी नितीवंताच्या सभेन पातक्याक आसचो ना जागो कित्याक नितीवंताची वाट सर्वेस्पर राखता पण खोट्यांची वाट नासाक पावयता प्रेज द लॉर्ड शीला म्हणली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा थोड्या तेंपा आदीं म्हाका डेंग्यू जावन म्हजे प्लेटलेट मोस्तू उणे जाल्ले तेन्ना म्हज्या धुवेन डिवायन मर्सी पंगडाक म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत 70 आनी 3 22 20 आनी 6 आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्यांव आनी म्हाका आतां संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष म्हज्या पुताक वायरल ताप येवन ताचेय प्लेटलेट उणे जाल्ले ते दळा परतून आमी डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्यांव तशेंच 3 तावन 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतच्या आराधनांत दिंबयेर पडून व्हडा भावार्थान आमी मागोवन नासल्यांव आतां ताका संपूर्ण पेकोवणी फावो जाल्या त्या पासून धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां प्रेज द लॉर्ड एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता ती म्हणटा म्हज्या मम्मीच्या गांठींत मस्त दूख आसली डॉक्टराक दाखयतना डॉक्टरान स्कॅनिंग करीचें म्हणून सांगलें रिपोर्ट पळोवन सिरियस इंजुरी जाल्यात म्हळें आनी 1 म्हयन्यान ऑपरेशन करीचें म्हणून तांणी सांगलें ते दळा आमी मस्त कंतीन बुडल्याव तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर हांव आनी म्हजी मम्मी व्हडा भावार्थान उसार नासल्यांव तशेंच 3 तावन 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतच्या आराधनांत व्हडा भावार्थान दिंबयेर पडून आमी मागोवन नासल्यांव आनी आतां दुसऱ्या डॉक्टरा लागीं दाखयतना तांणी स्कॅनिंग करूंक सांगलें आनी तो रिपोर्ट पळोवन इंजुरी गूण जाला म्हणून सांगलें
इतलें व्हडलें आजाप म्हज्या मम्मीच्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. म्हाका जनो सकाळच्या वेळार आमचे सगळे जिवीत सोम्याच्या हातान समर्पण दी. आज सोम्याच्या हातान पडया, सोम्याच्या हातान पळया. आमची मुखावळा बरें चलतली, तो आमकां चलोवन व्हरतलो, भियानाकात. म्हज्या म्हाका जनो एनौन्स केल्ल्या प्रमाणे 9 आनी 10 तारीख ऑगस्टाची ह्या म्हयन्यात डिवायन स्प्रिंग रिट्रीट सेंटर शेडी लोलयम गोवा 2 दिसाची ह्यूज कन्वेन्शन त्या सुवातेर आसा केला. हांव आनी एंटायर टीम त्या सुवातेर आसतले. पिडेस्तांक गरजेवंतांक तरणाट्यांनो भुरग्यांनो येया. 9 आनी 10 तारखे जावं सकाळी 9:30 तावन 4:30 वरां पर्यंत अर्गावाकडे शिकोण मिसाचें बलिदान विशेष रितीन आराधन. सांगा एकामेकाक तुमी येताना कारार जागो एकला घेवन येया आनी ते 2 दीस सांगात म्हणून आमी माग्या वर्ती असरया देव आमच्या जिवितान करून दी. तशेंच विशेष रितीन आमी अनाउन्स करचे ब्रेस्तारा 1 तावन 6 विनवणे खातीर पवित्र सक्रामेंत भायर दवरतले. तशेंच कावन्सिलींग आसतलें 7 तावन 9:15 वरां जेरिको म्हणसो 5वो ब्रेस्तार जावं आसा त्या दिसा भुरग्यांक तरणाट्यांक विशेष आराधना इंग्लीश ट्रान्सलेट कोंकणी ट्रान्सलेट इंग्लीश आनी परत आवय बापायन भुरग्यांक तुमच्या घेवन येया. तुमच्या भुरग्यांक सांगा येवंक इंग्लीश ट्रान्सलेटींग दोनी लँग्वेज आसतले. ह्या एनॉयटींग मागण्या खातीर तकले हात दोन मागतालो. तशेंच 18, 19, 20, 21 ताबोर आश्रम आयतारा 4 वरां तावन बुधवारा दनपारा 2 वरां पर्यंत विशेष कुटुंबाची पेकोवणेची कोंकणी रितीर पयले भावान म्हणलें आश्रम जावं आसा तुमकां लागीं आसा स्टेशना तावन येया. सुम्या सांगाता 3 दीस रावया. 12, 13, 14 तारखेर सेक्रेट हार्ट चर्च वर्ली सांजे 7 तावन 9 3 दिसाचो त्रिंदूम विशेष कन्वेन्शन येया. त्या सेडेन ती आनी पेकोवणे खातीर आमी मागतले. सगळ्या आमच्या मांडावळ्या खातीर एक आमच्या एक नामान बरें तुमी मागोवंक जाय. तुमचे मागणे आमकां आदार दिता, बळ दिता. आमच्या एंटायर टीम गेसमनी टीम 24 इंटरसेशन टीम आनी सगळे आमचे टीम रात आनी दीस तुमच्या हर एक समस्ये खातीर गरजे खातीर मागता. देव तुमकां आशिर्वादांनी बेसांवांनी कृपेनी भरूं. तसो देव आयचो दीस तुमकां सुरक्षीत राखून आनी संतोशाची जिवीत तो फावो करून दी. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो फ्रेंड 3 म्हयन्यांतावन काम नासतना आसलो. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9 अविस्वर 9 आमी सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासल्यांव. आतां ताका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा हांवें म्हज्या शिकपा खातीर डिवायन मर्सी पंगडाक म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जानवायेच्या पुस्तकांत अध्याय 7 अविस्वर 7 हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासलीं. आतां हांव सकट सब्जेक्टांत बरें मार्क्स काडून पास जाती आसा. इतलें व्हडलें आजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. डेन्झिल म्हणलो भाव आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा हांव 2022 विजिटींग विजार दुबय गेल्लो आनी ड्रायव्हराचें काम हांव सोदून आसलो. कितलें सोदल्यारी म्हाका काम मेळों नातलें. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9 अविस्वर 9 हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासलो. तशेंच 3 तावन 4 वरांच्या लायव्ह सक्रामेंतच्या आराधनांत दिंबयेर पडून हांव देवा लागीं म्हाका एक काम फावो करूंक मागोवन आसलो आनी आतां म्हाका एक बऱ्यांतलें बरें काम फावो जालां. इतलें व्हडलें आजाप म्हज्या जिवितांत केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. कॅरोलीन म्हणली भयण कोडयाळटावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका पॉंडिचेरींत एक कॉम्पिटिशन आसलें आनी हांव मस्तू भियेल्लीं. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक म्हजे खातीर मागोवंक विनंती केल्ली आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर
कीर्तन 120 हांव सदांच व्हडा भावार्थान उसार नासली. आतां हांवें त्या कॉम्पिटिशनांत बरें केलां मात्र न्हय, हांव आनी म्हजें टीममेट पयलें स्थान आपणायलां. त्या पासून देवाक हांव काळजांतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू.